म्हयने एलिसांव उरले. 2 म्हयन्या तूं येतलो वो हो येता तो आमकां खबर ना. सगमले तो येतलो आपूण म्हणटलो, हो येतलो आपूण म्हणटलो, तूं आमचो बाजार मोडून लोक हे घालतलो सारकें. आमतली कितें जाता कितें घडटा. सांगतली. मागीर सांगतली उपरांत. ते मागीर सांगता मनशाक. का सांगलो कितें म्हणजे आमचो बाजार जावंक तो एम एन म्हूण सांगलो न्हू, पूण ते कोण जावंक ना अजून. कदमा प्रासार करपाक आनी हो बाजार कितें सारको तो तेकोड जायना. आं? आनी आतां आनी आमी फोटींग म्हणटा. आतां आमी फोटींग म्हणटा तो फोटींग आमी कित्याक पडटा. फोटींग? फोटींग आतां आमी तडफड येताय. तेणें येवन आमची खबर घेयली. तेका तेका भायर तेका काडूं जालें, कोणा काडूं जालो नाय. आमी ते करनासतना आमी तेच केस करून घेतली, आमी केस करून घेतली. आमी ह्या बाजारात बाजार आमकां सांगून आमचो बाजार बाजार आमकां जावं, आमचो बाजार हो, आमच्या कश्टाचो. तेणें आमकां 5 रुपया दिवंक ना, ना हेल्प करूंक ना. आमी रस्त्यार भोंवताले पूण तेणें आमकां भितर हाडूंक नाय. आमी आमचे पयशे काडून आमी बाजार बांदलो. आमी हेज्या बगर आनी खंयच वचपा नाय. बांदनाक म्हणून म्हणलो ना ताका बांद म्हणल्यार आमच्या लोकां तर जावो जाल्यार लोकां जाव तेचो कोण दी, लोकां जाव तेचो बांद दी. आमी तेजेर मेशेर वचनाय, आमी वाडत न्हय. कारिदादीन फटयलें, हेणी फटयलें, तेणी फटयलें, नाका. लोक आतां पीस ना, लोक आतां शेणी जाला. कारिदाचें आयकतालो तो तेम कारी काजो काबार जाला. आतां दुसरो एक दीस येयला. हांवें फटोवपा तेंका नाका. तो लोक सगळे आपूण म्हाका सांगताय येवन हेंच जातोलें, तेंच जातोलें म्हणून. आनी हांव फटयता म्हणटा, हांव फटयना कोणाकूच. हांवें कोणाकूच फटयलो ना. म्हाका येवन तोंड बरी चाराय देखून तुमी कोणाकूच फटोवंक ना. दोन विशय घे. एक विशय नुस्त्या बाजाराचो. विचार म्हणटा कालचो कित्याक तें फोटींग म्हणल्यार बायलां फोटींग केल्यार कित्याक लागून म्हणल्यार एक कित्याक लागून आमी ते बिल्डींग प्लॅन सगळे मिडिया आहाय. आमी बिल्डींग प्लॅन दाखयलो. प्लॅन तो प्लॅन दाखोवन ते चेंज केला आमी प्लॅन. ते बिल्डींग पयलीं ग्रावंड प्लस फायव आहले, हॉल आहले. आमी कात करून जाल्ले ग्रावंड प्लस वन केला. तो एक मेजर विशय. ते नुस्त्या बाजारात ते म्हणटा वचनाय म्हणटा. आतां मुन्सिपालिटी एक्शन घेयला on wholesale vendors. Now they have to go on that also. आनी आनी एक पॉयंट आहा म्हाका ऑन the fish मार्केटाचे. गव्हर्मेंट 5, मुन्सिपालिटी 5 लाख बोलले to revenue department. Now that money has to be recovered, so I suggested all the food vendors sit everywhere in Vasco, they must go and sit in the market, the new market. And now we have to go with a strong hand. See, because government has given them lot of time. They had different cards, ते कार्ड दिले, I card दिले तांकां, सिवन केलें काम. ते भायल लोकांक स्टॉप केलें, नुस्तें एकदां सगळें केलें तेजें काम. Now what else is there to be done of that? ती लोकां फुडें जाय, लोकां लोकांक जाय नुस्तें इन किलोज. ते वांटो घालता लोकांक, लोकांक कमी नुस्तें जाय. वास्को आगे वास्को लोक आवाज करता नुस्तें विकता तेन्ना. नुस्तें मागीर लोकांक ऑप्शन दिवपा जाय. I want to buy, I can buy in kilo वांटो.